फेनाडेस गोवा डे टू डे. आज 27 दीस आमचे फार्मर हांगा स्ट्रायकार बसले आसा. आनी आयज गोंयचे वेगवेगळी संस्था येवन तांकां तेको दिवपाक लागल्या. सो आयज हांव सांगपाक सोदतां, एक अपील करपाक सोदतां ह्या लोकांच्या मागण्या अनुसार की सगळे ज्यो एग्रीकल्चर संस्था आहा तेणें प्लीज येवन ह्या लोकांक सपोर्ट करचो की हे तेंची जी फायट आसा ती तांकां लडपाक आनी तांकां सहयोग दिवपाक. सो सगळे फार्मर्स गोंयचे तेंचे हांवें मागता की प्लीज तुमी येवन ह्या लोकांक सपोर्ट करचो. आनी आयकला त्या प्रमाणे की काल आनी एक 107 कलम लावून लोकांक हांगा हॅरेसमेंट केले जाता. 144 सेक्शन ऑलरेडी इम्प्लिमेंट आसा. सो हो आमदार खंय तरी आपल्याचो पावर हो मिसयूज करता. आनी अशें जावपाक जायना की जे शेअर मेळावे जाल्ले आसा ते सांग्यार घडचे अशें म्हणून. हे लोक शांत आसा आनी हे लोकांक तुमी शांत दवरपाक जाय. सो प्लीज हांव अपील करतां आमदारा लागीं की लोकांक धमकावपाचें बंद करात आनी हे लोकांक तुमी सहयोग करात. सो कितें सांगपाक सोदता तुमी सरकाराक? पळय आयज आमी आयल्यो हे सांगेचे सगळे लोक जे आपणाची शेतां जमीन सांबाळूंक सोदतात ते खूब म्हयने जाले आतां प्रोटेस्ट करतात. आमी पयलेंय सांगलां आमी IIT अगेन्स्ट ना. IIT आनी खंय व्हरा तुमी? तुमी ही पळय जमीन आहा, जी शेतां आहा लोकांची, जे पुर्वजांनी पीक करून हाडलेलें तें आयज तुमी काडून बिल्डरांक दिवंक सोदतात इन द नेम ऑफ IIT द सो कॉल डॅवलपमेंट. एका सायडीक म्हणटा तुमी शेतकामत्यांक तुमी एनकरेज करता आनी दुसऱ्या सायडीक तांची जमीन व्हरोन सगळे रियल इस्टेटाक दिता. तुमकां याद आसतली 15 ऑगस्ट 2020 जेन्ना लॉकडावन आशिल्लें, इंडपेंडन्स डे, प्रमोद सावंतान एपील केल्ले की गोंयांक गोंये स्वयंपूर्ण गोंये करया म्हण. कित्याक तेन्ना भाजी पावलो कांय येनासले, तेन्ना कळून आयलें आमी भायर सावन हाडटा आनी गोंयां रोयता ती पावना सगल्यांक म्हूण. आनी मागीर रोखडेन 2 ऑक्टोबर हांवें ताणें ज्यो कॉलेजी आसा गांवां गांवांनी तांकां पंचायतांक विलेज पंचायतांक एटॅच केले आनी म्हणपाक लागलो इकॉनॉमीक रिवायवल प्लॅन करा. आनी सगळो इकॉनॉमीक रिवायवल प्लॅन जे केले कॉलेजींनी इन एसोसिएशन वीथ पंचायत एन्ड विलेजर्स 90% ऑफ द प्लॅन स्पोक अबावट अग्रिकल्चरल रिवायवल. ज्यो बॅरन लँड आसा फॅलो ते परते आमी शेत पीक कमेस करपाक जाय, अग्रिकल्चर कमेस करपाक जाय. 2 दीस पयलीं आमचे अग्रिकल्चरल मिनिस्टर रवी नायकान सांगलें, भुरग्यांक एपील केलें, प्लीज टेक अप अग्रिकल्चर एज अ प्रोफेशन. सो एका सायडीक तुमी सांगता अग्रिकल्चर टेक इट एज अ प्रोफेशन, पीक वाडया, आनी दुसऱ्या सायडीक शेतां आसा तीं व्हरन IIT नांवान आनी खंय तुमी व्हरता? हें 2 तोंडाचें जालें न्ही. आदी आमी भुरगीं आसतना टिचर इस्कॉलान कितें हाडटा, ल्हान आसतना एप्पल हाडटाली, ए फॉर एप्पल म्हणटाले, बॉल हाडटाले बी फॉर बॉल, सी फॉर चॅर म्हणटाले. आतां तर भुरग्यांक समजपाक जाय 2 तोंडाचें कितें तें, फक्त ह्या सरकाराचें तोंड दाखोवपाचें, 2-faced गव्हर्मेंट म्हणटा पळय तसलें. आनी हो पळय चीफ मिनिस्टर सांगता आमच्या ह्या शेतकामती जे सांग्यार प्रोटेस्ट करता वो तांची जमीन दी म्हण इलिगल खंय. आरे तूं भायर सावन येता सावंतवाडी सावन आनी थोडे म्हयने जाले तुजो पावर चीफ मिनिस्टराचो यूज करून तुवें मुणकार म्हूण तुजें नांव लायलां बिचोलेन. आनी हो लोक जो आसा शेकड्यांचे शेकड्यांचे आवय बापूय पणजे आशिल्ले तांकां तूं म्हणटा इलिगल जमीन एक्वायर केल्या? आमी हे अलाव करूंक दिवचे ना. आमी आयल्या तांकां सपोर्ट करपाक, कित्याक अशें करून गोंय काबार करतले. हे आत्मनिर्भर आत्मनिर्भर स्वयंपूर्ण म्हूण फकत उलोवपाकूच उरले. आनी तूं एड्युकेशन मिनिस्टर, तूं आतां म्हणटालो प्रायमरी इस्कॉलां इम्प्रूव करतलो. आरे ते प्रायमरी इस्कॉलां पयलीं इम्प्रूव कर, IIT चड बिट्स बिलांनी आसा कितले गोंयकार आसा, ही IIT कोणाक हाडटा? आनी देव पळयता हो पळय MLA हांगासरलो आनी मिनिस्टर जो आसा तो म्हणटा IIT जाय ताजी विकेट पडपाची आसा 2 दिसांनी.
सर हेजी पयली प्रसाद गांव जो माजी आमदार आसलो तेणी ह्याच जाग्यार आय आय टी हाडपाक गेली पूण कांय शेतकऱ्यांनी ओपोज केले नंतर दोंगर वयताले पर्यावरण नष्ट जाताले हाका लागून ती आय आय टी खंय तरी वेगळे बाजून व्हेली तेन्ना सीएमान स्टेटमेंट केलो की तो खंय तरी कमिशन खावपा भोंवता म्हण आज कितें दीस तुका सुभाष फळदेसाय हांगा तेच जमणीक आय आय टी हाडून कितें करपाक पळयता म्हाका दिसता तो कमिशन घेवंक सोदता फक्त म्हाका दिसता जेन्ना सीएमान सांगुल्लें तो पयलींचो एमएलए कमिशन घेवंक सोदता तेन्ना म्हाका दिसता सीएमान कांय मेळनासलें आतां म्हाका दिसता ह्या एमएलएन प्रॉमीस केलो बाबा आमी तुकाय दिवया आनी कांय न्हय कमिशनाचेच आमी सांगता ही जमीन पळय पयले काणकोणसान लोकांनी ना म्हळें सांग्यार आयलें सांग्यार ना म्हळें शेळ मेलावली गेले थंय ना म्हळें आतां परतें तुमी सांग्यार हाडटा आतां तुमकां विचारूंक सोदता दोनापावल जी एक्वायर केल्ली आय टी पाकाच्या नांवान तें कितें जालें थंय व्हरा मरे मागीर चिंबेल व्हेले तुमी खंय घाला मरे तुमी एक्वायर केल्ल्यो आसा आतां जुवारी जमीन जी फॅक्ट्रीक दिल्ली ती कित्याक दिनात तुमी आं ती बिल्डरांक कित्याक दिल्या हातूंत कोण जुवारीन आसा तें आमी सगळीं खबर आसा अमित शहाच्या चल्याच्या नांवान सकल सीएम आनी सगळ्या कडेन प्रॉपर्टी मेवल्ली आसा लास्ट आतां खबर गामला तो देवा कडेन उलयता मडगांवचो ताकाय मेवल्ली आसा प्रॉपर्टी सांग्याचें ज्वलंत उदाहरण आसा शेतकऱ्यांचें आनी ही संजीवनी सहकारी साखर कारखानो बंद पडलो आसा हो खंय तरी उबो करपाक सरकारा अपयश आयिल्लें आसा अशें जाय अशें हेजे शेतकऱ्यांचें एकच म्हणणें आसा की संजीवनी पयली उबी कर मागीर आय आय टीचो प्रस्न पळया म्हण सारकें देर इज नो रिवायवल प्लॅन फॉर फार्मर्स बी इट शुगर कॅन फार्मर नाल्यार कसले फार्मर एक सांगू 2000 वर्सां पयलीं 304 BC एम्परर अशोका ताचो जन्म जाल्लो आनी ताचो चीफ एडवायजर आशिल्लो चाणक्या कौटिल्या म्हणटाले ताका ताणें एम्परर अशोकाक कितें एडवायस दिल्लो न्हय जिस देश मे जवान और किसान का इज्जत नहीं होता है जांकां आपणाचो हक करपाक जमनीर येवचें पड रस्त्यार करता तो देश केन्नाच फुडें सरचो ना हें जाल्लें आसा हो पळय सरकार आसा तें डबल इंजीन म्हणटा गोंया जावं दिल्ली तो जवानाकूय काबार करता आनी शेतकांतल्याकूय काबार करता 2019 पार्लमेंटान ताणें बरोवन दिलां की कितले हजार शेतकामती सुयसायड केले कित्याक तांचे कडेन लोन कितलो लोन आशिल्लो 30,000, 40,000, 1,00,000 तो तांचे कडेन पे करूंक जायना म्हणून शेतकामत्यांनी जीव दिलो बट ह्या अडानी अंबानी तांकां आसा हजार कोटींचे तांचे माफ करता तुमी सो इट शोज यू आर नॉट फॉर द वेलफेअर ऑफ फार्मर्स आय आय टीचो विशय हो तापत गेल्लो आसा शेतकऱ्यांक हांगा 144 लायले आसा तशें 107 हितूंकूय हरेसमेंट केल्लो वयता म्हणल्यार सांगेचो आमदार जे पद्दतीन हांगा पिळवणूक करता अशें म्हणटा की गोवर्मेंट जो प्रमोद सावंत आसा तो आतां भुरग्यांनी शेतां हितून वयचें म्हण कितें पत योग्य आसा हे सरकारचो स्टेटमेंट सुरवातेक जावं सांगेकार जे लोक आज जमना तुमचे सुरवाताचें अभिनंदन करता आनी त्याच बरोबर तांकां सांगपाक सोदता गोंयकारांक झगडले शिवाय कांयच मेळना ते स्वतंत्र आसत आपल्या भाषे खातीर झगडले आसत ओपिनियन पोला खातीर झगडले आसत प्रत्येक गजाली गोंयकारांक झगडचे पडटा रस्त्यार येवचे पडटा जो पर्यंत आमी झगडनात मेळनात तो पर्यंत आमकां कांयच मेळना हें सिद्ध जाल्लें आसा आनी निश्चीत म्हाका पुराय विश्वास आसा ही लढाई जी आसा तेंगे जैत मेळटले तांकां तें कुशीन दवरपाक शकना सरकार ह्या सरकार दोन गजाली हांव तुमकां स्पश्ट करता काणकोणच्यान कॅप्टनान उल्लेख केलो की धांवडून घातलो म्हणून काणकोणच्यान परत सांग्यार आयलो सांग्यार वयल्यान परत शेल मेळावली गेलो थंयच्यान परत हांगा हे सगळें पळयता एक दिसता की तुमी ग्रामीण भागांत कितें येतात तुमचो हेतू कितें म्हणजे तुमी ज्या शहरा भागांत तुमी सगळें काबार केल्यात जे गांव लोकांनी राखून दवरलाय सांबाळून दवरलाय फुडले पिळगे खातीर जे सांबाळपाक सोदतात त्या लोकांल्या पटार पांय दिवपाचें सरकार काम करता फक्त त्या लोकांचो शेताचोच प्रश्न ना हांगा जनावरांचो प्रश्न आसा पर्यावरणाचो प्रश्न आसा तुमी दोंगर कापतले हिंगा गरमी वाडटली हांगा पावसाचो मागीर लोकांक त्रास जावपाक लागतलो उदकाचो प्रॉब्लम जातलो हाजे बाबतीन सरकारान विचार केला काय कितें तुमी गांव लोकांले जे सुशेगाद गांवांत लोक रावतात त्या लोकांक त्रास करपाक सरकार कित्याक फुडें सरला तुमचे कडेन हजारांनी स्क्वेअर मिटर जागे जे कॅप्टन बाबान सांगले आसात जुवारीचो आसत किंवा आमचे फोंड्या भितर जागा आसा थंय तुमी कित्याक करतात आय आय टी तुमी गांवांत येवपाक कित्याक सोदतात म्हणजे सरकाराक खंय तरी गोडबंगाल आसा तुमी तर आतां म्हाका मुद्दम सरकार दिसता एन आय टी जी पळय कुंकण्या भितर जाता तो दोंगर कापलो त्या दोंगराक तुमी परत दोंगर करपाक शकतात तसो वचून पळयात हांव गोंयकारांकूय अपील करतां ज्या वाठारांत वेगवेगळ्या वाठारां भितर जे गोंयकार आमचे भाव रावतात
तांचे कडेन अपील करता, तुम्ही या लोकांक पाठिंबो दियात, फेसबुकाच्या माध्यमांत आसत किंवा व्हिडिओ काढून आसत किंवा हांगा येऊन त्या लोकांक विजीट दियात, पळयात आनी लोकांक विरोध, त्या लोकांक जर नाका जाल्यार नाका, सरकाराक कित्याक जाय? म्हजो सरळ प्रश्न सरकाराक आसा, जर गांवच्या लोकांक नाका, थळाव्या लोकांक नाका जाल्यार तुमकां कित्याक जाय? हातूंतल्यान तुमचो हेतू स्पश्ट जाता. म्हाजी नम्रायेन सरकारा कडेन मागणी आसा, स्थानीक आमदार आनी मंत्री हाजे कडेन मागणी आसा, लोकांनी आयकून घेयात, लोकांक नाका जाल्यार तुका कित्याक जाय? दुसरे कडेन खंय वचूं दी, पर्यायी वेवस्था करात. फाल्यां तुमच्यान हांगा इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करूंक जातलो काय कितें? काणकोणाक ज्या वेळाचेर आयिल्लो त्या वेळार आमी तांकां प्रश्न केल्ले, तुमी काणकोणाक हाडटात तसो काणकोणा फाल्यां उदकाचो प्रश्न जातलो, लायटीचो प्रोब्लम जातले, तेका तुमी इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार केलें काय कितें? तांचे कडेन आमच्या प्रश्नाची उत्तरां ना जाली, तेन गेल्ले. हांव ह्या लोकां कडेन परत मागतां, तुमी एकजुटान एकवटान रावात, तुमचे भितर एकवट उरलो जाल्यार बरें बरें सरकार आमच्यान हालोवपाक जाता. आनी निश्चीत म्हाका खात्री आसा ह्या लोकांक, तेंकां सरकाराक नस्तमस्तक जावचेच पडटले लोकां मुखार. शेवटाक लोक सुप्रीम आनी हो प्रोजेक्ट हांगच्यान सरकारान व्हरचो दुसरे कडेन, लोकांक नाका जाल्यार तुमी तो परत हाडनाकात. हांव फ्रेडी, गांवांत सांजय रियाल. आयज आमगे गांवचे भाव सांग्या वयले आनी तशें भयणो आय आय टी नाक म्हूण झगडटाय, पूण आय आय टी नाक म्हूण झगडटाय कित्याक लागून हे म्हाका दिसून येयलां तें सांगता. आतां रिसंटली एक व्हिडियो वायरल जातालो, म्हणल्यार 4-5 दीस जाले, मुगल्या गांवांत सांजय रियालान कोणें माडार किलान गुंठेर गेलोलो तो लासून उडयला बोर्ड लायट, आनी तेका सोदूंक फॉरेस्ट डिपार्टमेंट पावले आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान तेका फायन मारले, तेंचे केस करपा ती केली, एक किलान गुंठेर लासलो म्हण. आयज दोंगर कातोल जाल्यार आनी त्या एरियाची वताय जाल्यार थिंगा जनवरां आहाय, तेंची कित करतली एरी? ती खूंय वयतली, तुमगे घराक रावतली? सुभाष फळदेसाय, ते लोकांक सोताय नाका? जें शेल मला मेलावली जालां तें थिंगाय जावपाक वगत नाका, लोकांक रस्त्यार हाडनाकाय. दुसरें तुका हांव विचारूं सोदिता, सुभाष फळदेसाय तशें सावंता कडेन सीएमा कडेन विलेज विलेज म्हणटाय तें कितको आसूं जाय हें मातशें लोकांक सांगाय. शेतां भाटां दोंगर गोरवां कुकडां दुकरां हे विलेजीन आसूं जाय, आनी हे विलेजीन हे आहा, आनी तशेंच हे विलेजीसून ऑक्सिजनूय जनरेट जाता. हो पर्यावरण जें तुमी काबार करूं सोदता पडे हेंच आमगे भलायक सांबाळटा, आमगे भलायक पिडेक नाकाय. तुमकां तर तुमकां आय आय टी जायच, जशें विर्याटान सांगिलां जायत जमीन आहा, ना जाल्यार जी पुडे आहा खूंय फोंडे फर्मागुडेर थंय वराय. हांव सोदो इतलें सांगूं सोदिता, हे लोकांक सताय नाका आनी भुरग्या बाळा गेली शिराप तुमी घेयनाकाय. थँक्यू. आमची शेतां, आमचो दोंगर, आमची शेतां, आमचो दोंगर, आमची शेतां, आमचो दोंगर, आमची शेतां.